The Konkani Hasya Kavi Sammelan held on December 1 at Art Park was a joyous celebration of wit and creativity, as renowned poets entertained the audiences with their humorous verses. Chief guest Rohan Kaunte, along with other dignitaries, graced the event, making it a memorable evening dedicated to the rich tradition of the Konkani poetry and humor. कशें हसप आनी कितलें हसप हें सगळें तितलेंच म्हत्वाचें. बेटर तुमी जर हसत रस्त्या वयल्यान गेले आतां मेंटलान घालपाचें म्हणटले. बेटर हसत रावप ना, तितल्या पुरतें हसप आनी बंद करप. तशेंच बऱ्या गोश्टी खातीर जर तुमी हसले जाल्यार तें खरें हास्य. कोणाच्या वांकड्यात रावन जर तुमी हसले आनी बरेंच जालें हा टाळयो मारल्यो हसले जाल्यार ताका हास्य म्हणना. वैजकी शास्त्रान कांय पुरावे आसात. ते पुरावे म्हळ्यार कितें, हसप हो एक ट्रिटमेंट. जेन्ना तुमी मन मोकळें करून हसतात तेन्ना डायबिटीस, हायपरटेन्शन म्हणजे रक्तदाब, कोलेस्ट्रॉल, टेन्शन, डिप्रेशन ही दुयेंसां पळय आसा न्ही ताका आळाबंद हाडपाक सहाय्य जाता. ताका लागून लाफ्टर थेरपी म्हणून एक वेगळो विशय आसा वैजकी शास्त्रान. ताका लागून पोट भरून हसात. जेन्ना हसपाचें आसा तेन्नाच हसात, बेटर हसत रावूं नाका. सो आमी आज हास्य कवी संमेलनान पोट भरून हसुया, पोट धरून हसुया. जे हसपाक जे आयल्या आनी दोतोरान सांगलां जेन्ना एप मुवमेंट आसा तेन्नाच हसप. पूण म्हाकाय आतां काळजी घेवची पडटली. दोतोरान बरो एडवायस आमकां सगळ्यांकूच केल्लो आसा. पूण हांव चड वेळ घेना. एक अभिनव उपक्रम सुर्याच्या तकलेन आयलो आनी ताणें एकदां थारायलें की आपूण कितें करतलो जाल्यार मागीर बाकीच्यांक तो उडीत व्हरता. सो देर इज नो चॉयस. एवरीबडी हॅज टू कम एंड आय एम व्हेरी हॅपी दॅट एवरी वन इज हियर. भारत विकास परिशद गोंयभर आनी देशभर अनेक उपक्रम करतात आनी पर्वरी भितर 2008 आमी सुरू केली आनी गेली कित्येक वर्सां अनेक उपक्रम पर्वरी वाठारांत राबयतात आनी हाचो फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हास्य कवी संमेलन जाता. खंवटे घराण्यांतलो पूत हांव, तातूंत रोहन म्हजें नांव. खंवटे घराण्यांतलो पूत हांव, तातूंत रोहन म्हजें नांव. हास्य कवी संमेलनाक आज तुमकां हांसोवंक आयला हांव. इट वॉज जस्ट ए ट्रायल बट आय रियलायज्ड रिदम मेळ, तालमेल घे, एंडिंग क्लोज कर, हातून कला जाय पडटा. ती आमकां ना. आतां आमदार रावला, तुमी हांसल्या, थँक्यू. पूण सगळ्यां कडेन हें जायना. पूण सुरजान आनी दोतोरान एक बरो विचार हाडले. भुरगेपणां आमी रिडर्स डायजेस्ट वाचताले आनी तातूंत म्हणप की लाफ्टर इज द बेस्ट मेडिसीन. आनी एक ल्हानसो थंय कॉलम आसतालो ऑर ल्हानशें एक हें आसतालें, जातूंतल्यान ते जोक्स नाल्यार बाकीचे आसताले जे आमी मुद्दम वाचताले की वॉट इज ट्रायंग टू से. एंड समटायम्स लाफ्टर इज द बेस्ट मेडिसीन दिता आसतना खुबसो मोरली ऑफ द स्टोरीजूय मेळटाले आमकां. आज हे कवी संमेलनाच्या माध्यमांतल्यान दोतोरान खरेंच म्हणलां, आज आमकां एक्चुली हांसपाक वेळ ना जाला. खरो म्हणल्यार हांसपाक वेळ ना जाला कारण आमकां इतले जगाचे आंगार आसा. एवरी वन इज प्लेइंग इज ओन रोल. जाणटी आपली रोल आसा, भुरगीं आपली, नाणटी आपली. टॅक्नोलॉजीन इतले फुडें गेल्या की वी आर सो एनग्रॉस्ड इन टॅक्नोलॉजी दॅट क्वालिटी टायम वी यूज टू स्पेंड एज लेसन्ड. आनी ताज्या खातीर आज जेन्ना आमी पर्वरी पळयता तेन्ना आमी एक केलें की इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज वी हॅव क्रिएटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर टू मीट एनीथींग एंड एवरीथींग दॅट आवर पर्वरकर्स नीड. आर्ट पार्काच्या माध्यमांतल्यान सोशल कल्चरल वेगळे वेगळे इव्हेंट्स कर. सायन्स पार्कान गेलो जाल्यार टॅक्नोलॉजीचे कर. थंय आतां आमी शेखर भिड्याक घेवन एस्ट्रोनॉमीचे क्लासीस चालू करतात. हांगा आमी नाना नानी इज पार्ट वेर आमचे जाणटे आनी
सगळीं भुरगीं कॅन ग्रँडचिल्ड्रन आनी ग्रँडफादर्स कॅन जॉयन असे वेगळे वेगळे प्रकल्प करता आसतना एकूच धरले की लेट अस कम टुगेदर एज अ कम्युनिटी सगळे बाकीचे भेदभाव कुशीक दवरून मनीसपण दवरून फुडें या आनी ती चालना दिता आसतना ऑटोमॅटिकली आमच्या रिलेशनान जोक्स जावं बाकीचे जावं लायफ कंटिन्यूस एंड दॅट इज द वे दोतोरान बऱ्या ब्रीफ हातून घाले म्हणून आय एम रियली हॅपी आनी दोतोर आनी सूरज आनी पुरो तांच्या वांगड्यांचे हांव हार्दिक अभिनंदन करता कित्याक दे केम विथ अ व्हेरी इनोवेटीव थॉट विच वॉज रिक्वायर्ड लॉंग रिक्वायर्ड फॉर आवर पीपल अशेंच वर्सा प्रमाणे करचे आनी कितें आदार जाय जाल्यार तुमी आदार कोणा कडल्यान घेयात ना पूण आदार जाय जाल्यार आमी बरोबर आसा हें तुमकां हांव 100% सांगूंक शकतलो. ह्या दोगांनी खूब व्हडलें योगदान दिलां कोंकणी खातीर आनी तशेंच गोंया खातीर म्हणपाक जाता आनी दोगांक हांसपाकय आवडटालें मिश्कील आशिल्ले दोगी जाण म्हणून त्या निमित्तान तांच्या वांगडा म्हजो सत्कार जाला म्हणून हांव खूब ल्हान पूण ही खूब बरी गजाल की ह्या वाठारांतल्या पर्वरी वाठारांतल्या लोकांक दुसऱ्या मुखार हाडप तर तशेंच तानाजी बाबाच्या यादीन कितें तरी कार्यक्रम जावचो पर्वरीन प्रकाश बाबाच्या यादीन कवी संमेलन जावचें आनी हें जर जालें जाल्यार तें आमच्या मदीं सदांच उरतलें त्या निमित्तान नव्या पिळगेक नव्या भुरग्यांक तांच्या मुखार पावतले. परत एकदा धन्यवाद दिता की हो बरो कार्यक्रम केला आनी बरे बरे कवी हांगा आपयल्यात तुमी गोंयभरचे